घेऊन सर्वांक सांता मायेच्या फिरकेची आम्ही सर्व भुरगीं आमच्या शिक्षकासाठी फाटल्या एका वर्सात हांव क्रिस्ती शिक्षणा मुखांतर मागण्याच्या स्पिरितान भरच्यात आनी क्रिस्ती मौल्यांनी नेसच्यात म्हणल्यार देव वाक्य संगीत बरोसाची यात्रिका जावन थोडी मेटां आमी संकल्या आमच्या मेटा बराबर आपली मेटा कान आमकां शिकोवन प्रेरण आनी मार्गदर्शन दिल्ल्या विकार बाबा आनी सर्व शिक्षकी संगी हो दोतोरीचो दिवस आचरण करून फावो केल्ल्या धन्यदेवाक वाचून हे कार्य सदो करून आमी वेगीर आसा हांव मेल्सन डिसोजा आनी हांव आशिल्लो डिसोजा तुमकां मानान आनी मोगान ह्या कार्याक बरो येवकार मागता तशीच हांगासर येवन पावलेल्या सर मानाच्या सेऱ्यांक येवकार मागता वडिलांक आनी हांगासर हजर जाल्लेल्या सुमेस्तांक तांची बसका स्विकार करूंक विनंती करता देवाचो आदार नासता कसलीय कार्य आदोरे प्रार्थना नंत्या मुखार ह्या कार्याक देवाचो आदार मागतात 8व्या क्लासीची भुरगीं सर्वांकी देव बरो दीस मागता तशेंच क्रिस्तांव शिक्षण दिवसाच्या शुभाशय पठयता नीट नातल्या जेवणाक रूच ना सैर नातल्या कार्याक सबाय ना आयल्या सर सैरांक मोगान आनी गौरवान स्वागत करचे बसवी आनी कर्तव्य आयच्या ह्या दोतोरेच्या दिसाच्या कार्याक हजर जाल्ल्या सुमेस्तांक हांव सुनीता डिसोजा सर्वांतर्फे स्वागत करूंक आशेता क्रिस्तांव
संगीत स्वागत केल्या सुंदर टीचरी देव बरी करून आदल्या वर्साचो उक्त्या वर्साची वाड करून वर्ती सदा करता टीचर सुनीता वास. ख्रिस्तम शिक्षण शिक्षकांची 2024 आणि 25व्या वर्षाची वर्दी सामना निर्देश केला आहे. 2024 मेच्या 30 तारखेर नव्या विदर्भाच्या मुखेलपणाकार शिक्षकांची जमत आपण दोतोनीच्या क्लासच्या उक्तावण आणि क्लास 1 to 3 च्या विचार विनिमय केलो. त्या प्रकार जुनाच्या 2 तारखेर आयतारा सकाळीच्या मिसाचे ख्रिस्ती शिक्षणामुखान मागण्या स्पिरितांवरच्या ख्रिस्ती मौल्यानेसच्या आठवड्यात एका सांकेतिक रीतीन गवळी परिषदेच्या सांगता घेऊन सर शिक्षकांनी बसवणी कर ख्रिस्तम शिक्षणाचे वर्ष उद्घाटन केले. सप्टेंबरच्या 15 तारखेर शिक्षकांची दुसरी जमत आपण अर्ध्या वर्षाची परीक्षा सोलवरच्या विषयात चर्चा कर ऑक्टोबरच्या 13 तारखेर अर्ध्या वर्षाची परीक्षा दवरून निर्धार घेतलो. सप्टेंबरच्या 22 तारखेर 7वी क्लास जावन YCS पर्यंत ड्रग तरबेती जागृती शिबीर तशेंच इगर्जेच्या सभासलान आसा केली. संपूर्ण काउन्सिलिंग सेंटराची क्लिनिकल सायकोलॉजिस्ट जावन आसली आर्सुलाइन मेळाची धर्म बहीण दोतोर जुडिथ लुईस संपन्मूल व्यक्ती जावन हजर आसली. मादक वस्तूंचो गुलाम जावच्या पयलीं आनी उपरांत आवय बापायची आनी भुरग्यांची जबाबदारी विशीं वडिलांक तशेंच भुरग्यांक माहिती दिली. नोव्हेंबराच्या 3 तारखेर ख्रिस्तम शिक्षण शिक्षकांचो पात्रोन सांत चार्ल्स बरोमियोच्या बेस्ता दिसा शिक्षकांनी लितूरची सोलत वेली. मिसा उपरांत शिक्षकांक काफी फळाहार आसा केल्लो. 2025 जानेवारी 26 तारखेर तिसरी जमत आपण वार्षिक परीक्षे विशीं आनी दोतोनीच्या दिसा विशीं विचार विनिमय केलो. फेब्रुवारीच्या 16 तारखेर वार्षिक परीक्षा सोलोवन व्हरचे आनी मार्चाच्या 2 तारखेर दोतोनीचो दीस आचरण करूंक निर्धार केलो. पहिल्या क्लासींत PUC पर्यंत सर भुरग्यांक वर्सभर ख्रिस्तम शिक्षण शिकोवची आमची शिक्षकां बावड्डा विशीं शिक्षण दिवचे सगी आयताराच्या दुसऱ्या दिसाची लितूरची तयार आयकून भुरग्यांनी लितूरचे तशेंच पायरान पियाळ पात्र घेवन आनी दोतोनीच्या दिसा विविध मनोरंजन कार्यक्रम प्रदर्शन करून तरबेती दिवन भुरग्यांची तालेंतां उक्ताडा हाडून वर्ती मिनत घेतात. हर एका आमच्या जमतीक विगारबाग अध्यक्ष स्थान घेवन आमकां बरें मार्गदर्शन आनी पाठिंबो दितात. ह्या वर्सा पहिल्या क्लासींत PUC पर्यंत सुमार 180 भुरगीं ख्रिस्तम शिक्षणा मुखार बावड्डा विशीं जाणवाय आपणावंक पावल्यात म्हणून सांगूंक संतोश भोगता. देवाच्या आशिर्वादांनी आनी सर्वांच्या सहकार्यानी ख्रिस्तम शिक्षणाचें हें वर्स बऱ्या तरान सोंपलें. भुरग्यांक सदांच दोतोनींतल्यान साकार दिल्या सर वडिलांचो आभार मानता. मुखल्या दिसांनी परत साकार आशेता. देव बरें करूं. मोग आसूं. सर सत्याक टाकून उत्तीम रितीन वर्दी मंडन केल्ल्या टीचर सुनीता वास तुमकां देव बरें करूं. आतां पहिल्या क्लासीची भुरगीं कौन है राजा का राजा म्हणल्या हिंदी गिताक डान्स सादर करतात. It's
तशेंच तांकां उत्तीम रिती उमेदीचे सफायिल्ल्या टिचरच्या कुटींना तुमकां देव बरें करूं. आतां 6वी क्लासीची भुरगीं काया पियेया गम्मत करा म्हणलो कोंकणी नाटकुळो आमचे मुखार सादर करतात. हांवें हांगा मस्त जाणां जेवणाक आपयल्लें पूण येवचें दिसना न्हू. कोण बीन आयली हो कितें भिकारी या ग्रेस्त मनशाच्या गेटी कडेन भीक मागते आसा? आयल्यात न्ही तुमी वचून बसात. अरे आयच्या दिसा आमच्या घरात व्हडलें फंक्शन केलां. तुमी गट्ट खायची केक आनी गंमत मारिल्ले. फाल्यांचो दीस कसो आसा कोण जाणा. आयचो दीस आमचो देखून खाया पे आनी गंमत मारा. म्हज्या बाबा कितें जालें म्हज्या बाबा तुका? म्हाका 1 लाख रुपया जाय. कित्याक? अरे ते 1.5 लाखान कोमे काडटा न्ही. थंयसर म्हजो पूत गेल्लो. हांवें ताका वचनाका म्हणल्यार तो गेलो. थंयसर गुंडाच्या गँगान सेरवून ताका आनी त्या गुंडाक पुलीस स्टेशनान गेला. म्हाका जागण्यान सोडून आतांच 1 लाख रुपया जाय. तुका ताका जाणीन सोडूंक जाय. पोलिसांनी ताका कैद केला. अरे म्हज्या बाबाक हांव कुमक करतलोच. तूं कांय भियेनाका. अरे तू 1 लाख रुपया जाय कळ्ळें. तुवें ताणें एकलो कसो नाका. ते रिक्षा स्टँडाच्या फाटल्यान मेळपी नोकरी जालें ताकाय सांगात हांव बदलूच. कोण मेळ्ळी नोकरी? आमचो शक्तिमान मेळ्ळी नोकरी. तोच म्हजो भाव असल्यान हांव आपला आसा. जायना वयता. ताका सोडिरेन म्हाका एक फोन कर जाय. जाय. तुमी ते बरं पळोवंक बसनाका तर. तुमी खाया पिया आनी गंमत मारा. धन्या धन्या तूं आमच्या शेजारचे शाळेंत न्ही. धन्या कितें जालें तुका? म्हाका तुका तुका म्हज्या दुयेच्या काजाराक तुज्या धुवेच्या काजाराक आमी येता. न्ही धन्या मागीर काय जालें? म्हाका तुका म्हज्या दुयेच्या काजाराक इल्ले पयशांची गरज आसली. तुका पयशांची गरज आसली. पळय धन्या पूण हांव ताका मोग करचो सुद्दां ना न्ही. तशें जायना धन्या. अरे ते पळय सेरी येयल्यात ताका सुदारसून वस्तू गरज आसा. इल्ले धन्या ना एपडी कुमक करूंक जायना. बिलकुल पाव धन्या. अरे तुका काय जाला सांगया समजना तिका. धन्या इल्ले ना इल्लें ना. तुमी ताका बरा काम दिनाका तर. तुमी घट्ट खाया पिया आनी गंमत मारा. धन्या कितें जालें? म्हाका इल्ले दिसा कामाक येवंक जावचें. कित्याक? म्हज्या पुताक आज सकाळी ॲक्सिडेंट जाला. वय गी काय मात्र जावना न्हू. मस्त सिरियस आसा. ताका ऑपरेशन करचें सांगला. म्हाका इल्ली दुडवाची गरज आसा. 2 म्हयन्याच्या सकाळ रीण जावन दिशी जाल्यार भोव उपकार जाताले. वय तरी परिस्थिती म्हाका समजता पूण म्हाका आतां कुमक करूंक जायना. इल्ले पणी धन्या. ना तुका कळटा ताका सेरी आसा तर. तांकां सुदार सुखी कस आसा. म्हाका पासून पयशे हाडले म्हणल्यार तांकां पुरसो दिना. घरा सेरी आसा ते दुसऱ्या कडेन विचारचें. धन्या हांवें 3 दिसांक तांकां हें खावना. कांय पुणी खावंक दिया धन्या. हो भिकारी ते बागला कशी नासले भितर कसो आयलो? काल पळयतातले उड्या येता ताका भायर. इल्ले पुणी धन्या. ना इल्ली ना. बस तुम्ही ते बरा पळयनाका. तुम्ही गच्च खाया पिया आनी गंमत मारा. हाय अंकल. हाय. आमची ओळख जावं ना ती तुमका? ना आम्ही लेडीज क्लब करता. लेडीज क्लब अशी तुम्ही. वय तुमचे प्रोग्राम आसा न्ही. वय होते तुमचे बॅनर हांव पळयला. वय आतां सांगा काय जाय जालें तुमकां? आमकां काय ना. एक स्पॉन्सर जायचे आले आमचे प्रोग्रामाक. स्पॉन्सर जाय जाल्यार कितले जाय आसले? चड काय ना. एक 25,000 मनी जाय आले. 25,000 न्ही तुमकां 50,000 दिता. पूण म्हजी कंडिशन तुमी फुलफील करीचे. काय करता सांग. अरे हो ते बॅनर करा न्ही. वय तले बॅनर पडत्यान घालता ना तातूंत म्हजें एक नांव आसाचें. जाय करता. वय
थोड्याच दिसांनी ग्रेस्त मनीस मरण पावतलो. मुखार कितें जाता पळोवया. आणि तरबेत दिल्ल्या टीचर सुनीता डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. आतां तिसऱ्या क्लासीची भुरगीं ॲक्शन सॉंगाक तयार जाल्यात. तांकां स्वागत करूया. Hey,
सिस्टर मार्सेलीन तुमकां देव बरी करूं. आतां कोंकणी हिंदी फ्युजन डान्स सादर करूंक आमचे मुखार आसात दुसरे क्लासीची भुरगीं.
डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. दनपारा वेळार मात पाडे सगळ्यांचे दोळे सुकोवन उदक करून घेचें. नातर हेरा वेळार आयल्यार लोक म्हाका पळोवन म्हजी नकलां करतली. ओ बायला ती कोणती एक लोकांत लवूनच बसला. बाई म्हाका पियें उदक दी. तूं जुदे आनी हांव एक सामार्याकार. तर तुवें म्हजे लागीं उदक मागचें म्हळ्यार कशें? जुदेवांक आनी समार्याकारांक एकामेका पंक्तीक संपर्क नातलो. देवाचे देवे म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पियें उसरता तूं कोण? इतलें तूं समजली जाल्यार तूंच ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो. तुजे लागीं कोळसोय ना, बांय बराबर गुंड आसा. तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें? ही बांय दिल्ली आमच्या पुर्वजा जाकोबान. तो ताची भुरगींपणां आनी ताची गोरवां हेच बांयचें उदक पियेली. तर तूं ताचे वरवीं व्हडलो गाय कितें? हे उदक पियेलो तर एकलो कोत्याक काडटा. पूण हांव पिता तें उदक पिये खातीर कोत्याक कितेंच सांगचें ना. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक जर जावन ससनाक जिविकाक उमाळून वाडटा. सैवा दी म्हाका हें उदक. तवळ म्हाका तान लागची ना आनी तिका पडून बाय लागीं येवंक पडचें ना. बोस तुज्या गोवाक आपोवंक हाडये. म्हाका घोव ना. तुका गोव ना म्हणून तूं सांगताय तें सारकें. तेतूंच्या तुका 5 गोव जाले आनी आतां तुका एकलो आसा तो तुजो गोव न्हय. तूं प्रभादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमचे जुदे ह्या सुदोंगरार देवाक आराधन करतले, पूण तुमी जेरुसलेमान मात्र देवाक आराधन करतात. म्हजें उतर सन्मान मागे. ह्या दोंगरार जावं जेरुसलेमाक जावं आराधन करचो वेळ येवचो जाय. तुमी नासलेल्यांक आराधन करतात. आमी जाल्यार नासलेल्यांक आराधन करतात. खऱ्या आराधनाक आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतले. तो येवंक जाला मुल्यारी सोमा. ख्रिस्त म्हणटा तो मागलो येता. तो येताच सकट सत्य आमकां सांगतलो. हांवच तो तुजे लागीं उलयता तो. हां येया पळया. हांवें केलां तें सगळें समजल्यार एका मनशाक पळया. श्री तुका पुरा सांग जाल्यार इतले पयलींचे तुमकां कधीच ना तें काम आनी जेवण तुजे लागीं आसा. आमी नकल्या वेळार मेस्त्री कोणें काम दिता काम करूं. पळया वस्तू तो. हांवें केलां तें सगळें म्हाका समजलें. सैका तुजे विशयेंत आमकां ह्या स्त्रियेक सांगल्या. तूं आमचे संगी राव आनी देवाचे संगीचे राजबंदर कर. ख्रिस्ती शिक्षण भावार्थ बरवसो आणि मोग घडोवण्याचे एक साधन जावन आसा. हे वर्स बरवशाचे यात्रिका जावन आख्या पवित्र सभेक ख्रिस्ती बरवशाचे परिवर्तन करचे म्हूण नियाळोक आपयता. ख्रिस्ती मौल्यांनी कुटाम तशेंच पवित्र सभा कशे बांदून हाडयेत म्हूण ह्या कवालीद्वारे आमी आतां नाटक दाखयलेल्या.
आनी सौदी आशिल्ले सगळे हांवें पळयलें की मुस्लीम भुरग्यांक तांकां इस्काला धाडच्या पयलें तांच्या मद्रासाक धाडचें आनी अशें एक 3.5 वर्सांचे भुरगें सदांच रडून पांय पडून धर्मीक रडून वसान रडटालें. एक दीस हांवें ताच्या आवय कडेन विचारलें तें कित्याक तितलें रडटा. तेन्ना ती म्हणाली मातसो मौलाना मातसो या आसा ताका बुटी घालून कापडां घालून शिकयता. देखून हांवें सांगलें तितल्या कश्टांनी त्या भुरग्याक तूं कित्याक मागणी शिकयताय. पूण त्या आवयन त्या भुरग्याक मागण्याक धाडचें बंद करून आनी थोडी वर्सां तें भुरगें मागण्याक गेल्या उपरांत खंयची मागणी म्हणून शिकलें. हें पळोवन ताचो बापूय त्या स्त्रिया जाका लागीं कुरान शिकूंक गेलो आनी कुरान शिकूंक घेताना ताका कशेंच बुटी आनी कापडां मेळ्ळे. हें पळोवन ताणें 4 दिसांनी ताचें कुरान तशें बसून गेलो आनी बसवला. हातूंत म्हाका एक दिसा मेळ्ळें की म्हज्या भुरग्याकय क्रिस्ताची वळख दिवंक म्हाका एक उरपास हाडली आनी हांवें तांकां मागणी सकाळीची तशेंच सांजेची मागणी शिकोवंक सुरू केली. आनी हें दिसना जालें की भुरग्यां मनार पावूनच मागणी आनी शिकायचें व्हड जावन आमी राखल्यार ती भुरगीं मागीर आमकां शिकयतात. दुसरे दिसा हांव शिकली कितें न्ही म्हळ्यार ह्या शिक्षकी जावन हांवें शिकोवन दितना म्हज्या भुरग्यांक मागण्याचें जिवीत तें घरांत प्रारंभ जाता
क्रिस्ती शिक्षण क्षेत्रात संयोजकी जावन तिणें वाव पेटयला. 2010 नोव्हेंबरान माननीय जॉन वास पप्पान तिका ह्या हुद्द्याक नेमक केलें. 2010 ते 2024 पर्यंत तिणें निरंतर क्रिस्ती शिक्षणा खातीर वाव दिला आसता आमकां फिगर्सगरान वडिलां शिक्षकीन तशेंच स्पिकरान तिच्या मोठ्या सहकारा वरवीं मजबूत आदार जाला. आदले विगार माननीय बाब जोसेफान तिची सेवा संभाळ ती वाखाणल्या. खरी बुड्डो सुम्य पावयता ही देवाची विजोव. देवाचें आपोवणें म्हूण स्विकार करून दियेसीस विगार वडिलां भुरगीं हांचे मदें एक बरो संपर्काचो गांस जावन ती निरंतर वावुरल्या. दोतोनीक व्यक्ती जाल्ल्यो तिच्यो सेवा ह्या बरी आसात. शिक्षकांक नेमक करून मंगळज्योती केंद्रांत तरबेतीक ताची डिलिव्हरी केल्या. दोतोनीक येणाऱ्या भुरग्यांक घरा वचून भेट करून वडिलांक मेळून दोतोरनीक हजर जावची बरी पडयलां. पयल्या क्लासींतल्यान 10वी क्लास पर्यंत दोतोन शिकयल्या मातृणेन भुरग्यांनी दोतोनी वेळार तशेंच मिसा वेळार शिस्त सांबाळून आदार दिला. कुंगराच्या तशेंच क्रिस्मच्या भुरग्यांक तरबेती करून सहकार दिला. दोतोनीच्या परीक्षेक प्रश्नपत्रां वेवस्थीत रितीन मांडून हाडल्या. तिच्या मुखेलपणाखाल दोतोनी दिवस तशेंच टिचरांक पिकनिकाक आर्विल्ल्या वर्सांनी भोव यशस्वी जाल्या. तिणें आमच्या फिरकजेक दिल्लो वाव सेवा आनी मुखेलपण पळोवन आमकां भरपूर संतोश आनी अभिमान भोगता. क्रिस्तांव शिक्षण क्षेत्रांत दिल्ल्या देणगे पासून तिका मान राखून उपकार पावडून देवाची विस्तार आशिर्वादां तिचेर मागून आज दोतोनीच्या दिसा तिका हे मानपत्र अर्पिता. तुझ्या मुखाची क्रिस्तांव शिक्षण शिक्षका सा अन्नमयची फिगर्स केलराय 2025 मार्चची 2 तारीख. शिक्षकांक आणि भुरग्यांच्या वडिलांक तशेंच आमच्या सैऱ्यांक हांच्या संदर्भाचे शुभाशय पटयता. कॅटेकिझम डे क्रिस्तांव शिक्षणाचो दीस आमच्या भावर्थी जिवितांत एक बरो संदर्भ. भुरग्यांक टिचरांक आनी वडिलांक संतोष दिवचो, सन्मान करचो, मान मागवचो आनी देवाच्या आशिर्वाद मागचो. आणि आज तो संदर्भ आम्ही हांगासर आसा केला. ह्या कार्याक भाग घेतल्या सैऱ्यांक हांगासर येवन हे कार्य सोंपयल्या सैऱ्यांक पयल्या स्वतेर देव बरें. भुरग्यांक म्हाका आयकलें If you are not listening, I will not talk. भुरग्यांनी येवना न्ही आवाज जरा लावले मागीर जेवण करता जेवण ओके. क्रिस्तांव शिक्षण थोड्याच दिसांचे आमकां हांगासर मेळचें. 20 या 22 क्लास मेळटल्यो ह्या फाटी 2 क्लासीक गेल्यात थोडे फाटी पुणे गेले. देखून हांवें सांगचें आसा आमी हांगासर करी येता आसतल्या थोड्यांच ताच्या उपरांत सगळे तुमच्या हातांत वडिलांच्या हातांत आसा. अरे पण टिचरांनी आनी कोणें सांगल्यार भुरगीं त्या क्लासीक येनात ती अशें करनात तशें करनात म्हळ्यार इट इज युअर प्रॉब्लेम. आवय बापायचे प्रॉब्लेम ते अजून आज एक तर सांगचें
टिचरांक दुसून काय ना पंदरावाक दुसून काय ना आम्ही करियर चालले थोडे मात आणि ते आम्ही खंडित करतो भुरगीं टिचरांनी रावप म्हाका ते डिस्टर्ब जाता कित्याक म्हणल्यार उडोलो टिचर उलयतना मुस्लिमांच्या त्या धर्मांत तांची कितें वेवस्था कितें रितीन खंयच्या रितीन ते शिक्षण दितात म्हणलें तेणी सांगलें पूण आमी तशें दिसरी म्हणून ना जबरदस्त तेंचे दिवचें बरें न्ही आमी तें मोगान दिसय आनी दिवचें तें मानान घेजय तेन्ना ताका मोल आसा मानान घेवचें म्हणें आमी मोगान दिता आपयता येया क्लासीक भुरग्यांक धाडल्यार बरें धाडूंक जाय तें आमी सांगचें आनी ताका तुमी मान दिलो जाल्यार ह्या भुरग्यांक आशिर्वाद नाजाल्यार आमी कितें म्हणून होगडावन घेता थोडी आजकाल विविध कारणां दिवन शिकोवंक आसा 10वी क्लासाक तांकां नीट आसा वांकडे आसा आनी कितें आसा मागीर कितें आसा तेणे ट्रेनींग आसा म्हणून थोडे क्लासी चुकयतात त्या भशेन आमी कांय करूंक जायना नीट गेले जाल्यार एडे वांकडे म्हळ्यार चुकलें एक पुटी चुकले मागीर आमकां तें मेळना तें उदास दवरिचें इस्कॉलांत तें मुसलें शिकप मागीर आमकां मेळटा आनी खंडीत जावन आमची भुरगीं तें शिकप कर उत्तीर्ण जाता आमची भुरगीं हुशार आज तुमी पळयलें मेळवड्यार पळयता आमची भुरगीं आतां थोडीच आसलेली 560 मातून 180 भुरगीं आनी 20 भुरगीं घरा आसात पूण धाकटी फटून 200 भुरगीं जाले जाल्यार आमची भुरगीं हुशार कित्याक लागले मस्तू तालत आसात आतां हांगा तुमी प्रदर्शन पळयलें थोडेच दिसांनी प्रत्यय केल्लें तशें अर्थबरीत म्हळ्यार आमची भुरगीं हुशार आनी त्या भुरग्यांक तरबेज केल्ली टिचरांय हुशार कित्याक म्हळ्यार थोड्या दिसांनी तांकां तरबेज करचें सुरू व्हायचें न्ही त्या टिचरांनी बरेंकर तांकां तरबेज केला आनी दोतोराच्या क्लासींत तांकां 7 जाल्ले इतले भुरग्यांच्या मदींत बरें दिवंक ते प्रयत्न करतात ते व्हडल्यो ताळयो आमचे सर टिचर तांकां आमी एक ल्हानशें इनाम दिलां आज तें इनाम कांय व्हडलें न्ही तें एक आमच्या कितें म्हणटात ग्रॅटिट्यूड स्मॉल काय म्हणटात टोकन ऑफ द ग्रॅटिट्यूड म्हणटात तुमी केल्लें मस्त आसा आनी करूंकय मस्त आसा कित्याक म्हटल्यार संपना आमची जबाबदारी हांवें म्हणून सांगलें तें इगर्जेंत म्हाका आनी तुमकां वडिलांक एक जबाबदारी आसा ती आमी पाळोवंकूच जाय तेका मात्र आमच्या कुटुंबाचें जिवीत तेका आनी भावंड जिवीत अर्थभरीत जाता तें कितें म्हळ्यार आमी भुरग्यांक क्रिस्तांव शिक्षण क्लासीक मात्र न्ही घरांत बऱ्या तरान दिवचें तांच्या सांगाता रावन आमी मान्य म्हणचें तांच्या सांगाता आमी बऱ्यान जिवचें तें शिक्षण व्हडलें हांगाच्यो क्लासी मात्र थोड्यो क्लासी सोंपून आमची भुरगीं घरांत आसतात रजेरी घरांत आसतात वाडटाले आमचे सांगाता वाडटात म्हळ्यार आमी तांच्या वाडावडीक आनी भावंड जिविताच्या वाडावडीक कारण जाय तें आमचे समेस्ताक देवान आमकां दिल्लें एक आपोवणें आनी जबाबदारी ती आमी वडिलांनी पयलें पडचें आतां हांगासर इनामां दिल्यान समाज जाणांक इनामां मेळ्ळ्या खंडीत जावन त्या भुरग्यांक खुशी जाली इनामां व्हडलीं नासलेलीं आमकां मेळ्ळीं न्हू थोड्यांक इनामां चुकल्या म्हूण दिसता म्हाका न्ही मेळोना आतां मेळोन इनामां मेळोंक नासल्या ताका कारण कोण टिचर न्ही तुमीच कारण आवय बापूय कित्याक हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार 80% वयल्याक इनामां मेळ्ळ्या ओके ती बऱ्याक शिकल्या मागीर उरलीं कोणाक इनामां मेळिल्लीं सदां सुखां नासतना दोतोर गायल्ली न्ही आतां 80% सगळ्यांक काडूंक जाय म्हणून आमकां कळीत आसा ताका इनामां दिना सुखां नासतना दोतोर गाडयेक न्हू ताका इनाम मेळटा जाल्यार म्हज्या भुरग्याक आतां ताका सुकयलें जाल्यार कारण कोण तुमीच कारण आमी न्ही आमी सगळें मॅनेजमेंट केल्लें 80% ओके कितल्यांक मेळ्ळें हाय पर्सेंटेज घातल्या की ती आई इल्ल्या खातीर ना आनी ती येवना जाल्यार तुमी कारण देखो तुमच्या भुरग्यांनी तुमकांच कुटी घालून घेता घरा वचून मग इतलें म्हणून टिचर एक मात जाय सॉरी मुखार म्हणें भुरग्यांक दोतोर एक धाडा सूख नासतना येवं देत 20 क्लास येवचे व्हडलेच तुमचे कांय तुमी होगडावन घेना तांकां काजर आसा माय आसा म्हणून व्हरनाका बरें तेन्ना मेळून रजा आसतना तांकां व्हरा तुमी आमकां कांय प्रॉब्लेम ना पूण हांगा आमी कितें थोडें घेतलां तें आमच्या भावंड जिविताक घटाय मेळचें तशें जाय जाल्यार ताचें पोस्ट स्टडी जायचे जड लायक पावना
4 दीस उदक पावना संपूर्ण ताचें पोशण जाय आणि ते पोषण करची जबाबदारी आमकां आसा तें काम आमचें आसा आनी तें तुमी करीत वडिलांनी करीत ह्या संदर्भात हांव सांगता घरे भुरग्यांक सांगचें तेंच वडिलांनी आमी आमचें काम बऱ्यान केलें जाल्यार आमची भुरगीं बऱ्यान वाडटात आनी तांकां तशें जावं तुमी प्रेरण जायचे आनी पडटले भुरगीं आनी ती जबाबदारी वांटून घेतल्यार आमच्या सकट शिक्षकांक आमी आभारी आसा तुमचे वचून आमी मागता तुमकां आमी शबश्टी पाठयता आणि त्या कितें टिचरांचे मुखेलपण घेतले आमचे जेनेट कुटीन आसा ते आता ह्या वर्सांत हांव ती जबाबदारी घेतल्या आनी बऱ्या रितीन करता हर एक विशय दिसान मिटींग तयार आनी कितें केलें मेटिक्युलसली प्लॅन सकट संगती सुमार वेळ ताका दिलेला आनी तिका प्रत्येक जावन एक तारीख दिली ताच्या पयलें प्रेसिडेंटला 14 वर्सां कितें आशिल्लें म्हणाले आता ताणें 1 वर्स करता ताका कळ्ळां एक आपलें इल्लेशें काम आसा आनी ती करता प्रेसिडेंटान 14 वर्सां हो वावर केला म्हणाले ताणें कितें प्रक्रिया हांगासर सांगला वाचून सांगला मात न्ही ताकाय कळीत आसा आमकांय कळीत आसा तर एक कितें म्हणटात आमकां आमच्या जिवितांतले बऱ्यो संगती आसल्यो हांगा सांगता वांटून घेवच्याक अवकाश आसून ताणें घडच्या ताका जबाबदारी मात्र न्ही आय एम रेडी म्हाका तेचें काम दिल्यार हांव तयार आसा आतां ती जबाबदारी ताका ना दिल्यार दुसरी जबाबदारी ल्हान समुदायाची आसा ती बऱ्या रितीन करता त्या प्रेसिडेंटाक परत एक ताळी दिवया आनी असं बरें म्हणून आमच्या देशांत तें आसा केन्ना एक अवकाश मेळटा की तो आमी आपणावंक प्रयत्न करीचे अवकाश कडेन दितात म्हळ्यार आमी पयस रावल्यार एक पूण रावल्यार आमकां मेळना ओके हांव आसा खंयचे एक आमची सेवा दिवच्या 5-7 आसा म्हणून सांगल्यार आमकां ते अवकाश चडसून साथ जाता आनी तशें करून तुमकां ह्या फुडें दिता आसतना असं लिडरशीप घेतिल्ल्या प्रेसिडेंटाक आतां जेनेटाक आनी सकट आमच्या शिक्षकांक आमी अभिनंदन पठयता तुमचे पासून मागता तुमकां देव आशिर्वाद दिवं दी मुखल्या वर्सा हे शिक्षण मुंदर सोडूंक आसा आमचे इस्कॉलांतले टिचर आसात दुसरे इस्कॉलान शिकून आसात मागीर सिस्टर आसात ब्रदर सकट आसतना एक सांगता म्हणटना आमच्या भुरग्यां खातीर आमी थोड्या कोणी दिवंक शकता देखून तशें करून तुमकां फक्त राबवण दिता भुरग्यांनी हांगासर जे कितें आमचे प्रोग्राम सादर केला आमी त्या खातीर भुरग्यांक एक ताळयो व्हडाली दिवची ल्हान भुरग्यांक अर्थ बरी संख्या आसल्यो तातूंत थोडी भुरगीं उलयले पडटाले पळयत आमी पळयत आसतले अर्थ बरी संख्या हांगासर प्रदर्शीत केल्या आनी आमकां एक दीस आमी तांकां मेळना देखून भुरग्यांक आमी अभिनंदन पठयता आनी ज्या भुरग्यांक कोणाक इनाम मेळूंक ना की ताणें बेजार करचें नाका आमी सगळ्यांनी जेवण सगळ्यांनी दवरलें तें इनाम सगळ्यांनी आसा तांकां दवरलें जेवण पयले भुरग्यांक आमी वचून दिचें ताचे उपरांत आमी तुमकां सगळ्यांनी जेवण आसा वांटून आमी जेवया देखून आज हांगासर एक कार्य सादर करूंक खूब मोग केल्ल्या आमकां संवसार दक्षिण दिल्लो लॉरी ताच्या सांगतीक आनी लॅब नॉलेज आमचो लॉरी आनी कोण पण आमकां हांगासर सांगत दिला याद दिला की तुमकां सगळ्यांक आनी आमकां केटरर्स आमचे लावबर्ड केटरर्स तांणी जेवण अवदर्शन दिलां आनी इतर प्रकार कोण केल्या हांगासर ही प्रकार करून संगत इतर भाव उरले आसा तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन पठयता देवाचे आशिर्वाद तुमचे हांव मागता ओके आतां एक अनाउन्समेंट आज संजेर 4 वरांर भुरगे येतात आज संजेर 4 वरांर खेळ हांगासर सब्सटेंट हॉलांत आमचे स्त्री संघटनाची तांच्या जुबल्यावर संदर्भी भुरग्यांक खेळ करचे आईचे संदर्भ ताणें घेतला तुमकां ती खेळ करतात आमी भायर वापरले आसा म्हणून येचे म्हणना भायर वचोचें म्हणना हांगाच ल्हान ल्हानशे खेळ प्रती करतात देखून भुरग्यांनी 4 वरांर हांगासर येवचें हॉलांत येवचें आनी हॉलांत ती खेळ करतात मागीर इनाम मागीर तांच्या जुबल्यावर दितात न्ही तो जुबल्या वानिका इनाम दिता आसा त्या वेळार ती इनामां दितात देखून मागीर परत आनी अवकाश टुडे at 4 PM ओके तुमकां देखीक देवाच्या आशिर्वादान हांव मागता जे बरें मन तुमी आज दाखयला वस्तू वेळ हांगासर रावन त्या खातीर भुरग्यांक वडिलांक टिचरांक सगळ्यांक देव आशिर्वाद गॉड ब्लेस यू बिगर कंपनीच्या जेवणाचे आशीर्वाद कधी
बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. मंगळा सतीच्या बापा त्यांच्या दिसापासून आम्ही तुका धन्यवाद देतो. तुझ्या पुत्रा जेजू ख्रिस्ताच्या पवित्र जेवणात दिसाच्या बलिदानात बांधलेले जाऊन मी घडाई आम्ही जोडल्या आणि आज ख्रिस्ती शिक्षण सुदीस आचरण करून आमच्या आवडती जिविताक घटाई जोडून घेतलो व संदर्भ आम्ही आचरण केला आणि त्या खातीर आमकां जायत्यानी आदार दिला. खातीर समेस्तांचेर आणि ह्या ख्रिस्ती शिक्षण शिकोवच्या शिक्षकांचेर आनी ख्रिस्ती शिक्षण शिक्षा भुरग्यांचेर तुजे आशीर्वाद घाल. त्या संदर्भात हांगसर एक जेवण आमी तयार केला. त्या जेवणाचेर तुजे आशीर्वाद घाल. ते जेवण आमकां कुडी घटाय दिता तशें आमी एकामेकाच्या मोगा संबंधात वाडोवंक आनी सगळ्यांच्या आशीर्वादान पळोवन जिवंक आमकां कृपा दी. जो जियेताना त्रास करताय शासनाक आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सगळे आसूं आणि सर्वपदवेदार दे बाप आणि भूत आणि पवित्र आत्मा त्या जेवणाचेर आणि जेवण सेवतेल्या आमच्या सोमेस्तांचेर आपलो आशीर्वाद दवरो. आमेन.